मन्नाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आणि आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आणि आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आणि आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आणि आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आणि आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आणि आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उज्यांतली व सर्गार सगळे आत्मे बो करून चड गरज आसलेल्यांक. नियाळ आमी दुसरो आमिसेर सुम्या जेजू क्रिस्त 40 दिसांनी स्पोर्चोळीत स्वर्गार चडलो. ओ कोण आमी आमचे क्रिस्ती तत्वांक आपणावंक समाजांक नोसोन नियाडावंक वावरतेल्या पासत भेटूया. आमचे बापा स्वर्गीच्या जे नांव पवित्र जावं, जे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यां बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्याक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो चेतायेसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदय सोपो जेजू. बायगोती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चेतायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय सापू चेसो पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आणि आता सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमपडाच्या उच्चांतली वो सरकार सगळे आत्मे बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो मिस्तेर सुम्याज क्रिस्ताक पाटेलो देश पिसांतान सिनाकाल मोठ्या तो सुवातेर जुंयाक वार मोरे आनी आपोस असले. ओ कोण आमी आमच्या मनीस ओकाचे जागृतायेक हाडूंक वावरता ताचे खातीर भेटुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच क्लोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायण्या पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर चेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या बेलार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उज्यांतली वो स्वर्गार सगळे आत्मे बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तो मिस्तेर सुम्याजीस क्रिस्ताच्या मरना उपरांत आकवार मोरे साबार वर्सांनी स्वर्गार गेली. ओ कोण आमी आमचे उन्नती आड जुस्तेल्या पासत भेटुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या जे नांव पवित्र जावं, जे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्क्लोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेताय आसा ओस्त्र्यां मदें तूं सदो आनी सदयचो आपो जेसू. बायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले
सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचेताय आसा ओस्त्र्यामदें तूं सदो आनी सदोयत सोपू चेसू पायगती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उजांतली वो सर्गा सगळे आत्मे बकरून चड गरज आसलेल्या. पांचवो मिस्ते सांतीचे त्रिदाना क्वारमरेच्या मस्कोडार मुकुट घालो आनी केली तिका सरकार आनी संवसाराची राणी. ओ कोण आमी आमच्या देवा उतराक आदारान मनशाचे सुटके खातीर वावतल्या पासत भेटोया. आज बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच कुलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायण्या पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर जेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नेते कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोले सर्वेस पोर जेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नेते कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर जेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नेते कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर जेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नेते कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर जेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नेते कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर जेताय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर नेते कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर जेताय आसा
दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू मागीर ती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर चेतायसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू मागीर ती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर चेतायसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू मागीर ती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर चेतायसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू मागीर ती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. नमान राणे काकुटीचे काकुटीचे माये तूच तूच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत अमृत आनी बरो असो. आमी पोडेशी वेची बाळकां तुका उलो माता हे दुखाच्या कोणान आस्काल सुस्काल सोडून रुदन करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शरातणी तुजी काकुटीची नदर घाल. तू कोणपाडे आनी मोगाल गलोबय आकवार मरे हे पडे सांपरां तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय. बागेन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजू क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाचे त्या समज मागुया. आज बाबा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझ्या राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायण्या पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वे स्पोर चेताय आसा उसऱ्या मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू मागीर ती मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर नेती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां Emissaची intenção, Amir Rodney Jacques, e आमच्या बाबा पासत भेटयता
आनी आमी सांत आमी ह्या वाड्यांतल्या सगल्या जाणट्या आनी पिडेवंतां पासत मागता. तशेंच आयज करीत भाशेन आमी मागता रुबिना रेबेलो आनी लॅरिसा जॉर्ज हांचे पासत हे आपलो वाडदीस संभ्रमतात. देवान ह्या आमच्या भयणांक कुडी आत्म्याची भलायकी फावो करूंक मागुया आनी आमचे जण एकल्याची मागणी ते सवा मिसाचे भेटेंतल्यान देवाक आमी उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. पवीस सभा म्हणजे कितें? जेजूचे सतमाल्याचो जोमो. पवीस स्नाना वरवीं हे जोम्यांत आमी भितर सरता. आमचो वडील पाप साहेब तो रोमा शाराचो बिस्प आनी आखे पवीस सभेचो पाप साहेब. स्वर्गार आसलेल्या बोडव्यांक आनी भक्तांक, पुर्गोटोरींत आसलोल्याक आनी संवसारांत आसलेल्या मदें कसले संबंद आसात? आमचे आनी स्वर्गार आसलेल्या बोडव्यांक आनी बायगोंतां मदें संबंद आसात. आमी तांकां मान दिता आनी तांकां विनोदीचें मागणें कोत्ता आनी ते आमकां राखतात आनी आमचे खातीर मागणें कोत्तात. पुर्गोटी आसलोल्या आत्म्या खातीर आमी मागता. आमच्यो बऱ्यो कन्यो आनी खोश तांचे खातीर आमी भेटयता. इंदुलसाना तांच्या खातीर आमी लायता. आमची पवीस सभा जेजून घडली आनी पयले क्रिस्तां पोरी आमी जेवंक देवाचो आदार मागुया. बाबा भयणो, आमी ह्या दिसांनी सत मानता ह्या मागणेचेर नियाळ करता. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी ल्हान ल्हान भागांचेर ह्या सत मानता मागण्याच्या भागांचेर आमी नियाळ करता. आनी आयचो विशय आमकां उगडास करता की आमी सगळीं कातोलीक पवित्र सभा भक्तांचो एकठार. पवित्र सभेची वांगडी कशी आमी पवित्र सभेची सेवा चाकरी करूंक आनी हे चाकरी उद्देशी देवाचे व्हडते मोहिमेक आमी वावरूंक आनी एका दिसाक स्वर्गीच्या राज्यांत पावूंक आमकां कृपा आनी बळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागतना साबारपण आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या. देवाचेर आमी बावाड देवूंक ना. आमचे पवित्रपण आमी ओळखून घेवन पवित्रतायेन आमी जिवंक नात. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणां पासत मागूंक आमी फाटीं उरल्या. ह्या पासत हे चुकीचें भोगसणें देवा लागीं आमी मागुया आनी दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो ज्ञाव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत पागिवून सदांच कुंवार मारयेक सगल्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
तूं या. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागिवोन नितयांक वर मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. ती धर्मदुताची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकतार सांबाळूंक, तशेंच उंड्याचे मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कोदींच चुको नासली. सगलो लोक थोटाक जातालो, कित्याक धर्मदुतां वरवीं हुस्कोल भिजमितां आनी खुणां घोडटालीं. भावार्थी सगलीं एकवटान जियेतालीं आनी तांचें सगलें भागा आसलें. तीं आपलीं बाटाविटां विकतालीं आनी विक्रेचो दुडू जोण एकल्याचे गरजे प्रमाणें वाडटालीं. एकाच मोनान दिसपोटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक ताच्या एका एका घरांत एकठांय जातालीं आनी खुशालकायेन आनी कालसाच्या भोलेपणान तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगल्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारोन मेळचें आसलें तांकां ताच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सोर्वेस्पोर ताची संख्या चोडयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. उभी राहूया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. जुआं पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तेच सांजे मुणगे सातोळ्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले तुंची दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलोलीं. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मोदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्यांक पळयोवन शीस कुशाल जाले.
नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जांकां तुमी तांच्या पातकांचे बोगसणे दितात तांकां देव त्या पातकाचे बोगसणे दिता. ज्या पातकाचे बोगसणे तुमी आडावन दवरतात त्या पातकाचे बोगसणे देव आडावून दवरता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. भाव भयणो, ह्या दिसांनी आमी सोत मानता ह्या मागण्याचेर नियाळ करता. आनी सोत मानता हें मागणें जावन आसा आमच्या भावार्थाचें एके भाशेन मूळ. हो जावन आसा आमच्या आख्खी क्रिस्ती धर्माचो संक्षेप. आनी आयच्या दिसाक कातोलीक पवित्र सभा आनी भक्तांचो एकठार हाचेर आमी नियाळ करता. भाव भयणो, कातोलीक म्हणल्यार कितें काय? कातोलीक हें उतर ग्रीक भाशेंतलें येता. कातोलिकोस ह्या उतरांतल्यान कातोलीक हें उतर भायर सरलां. आनी कातोलीक म्हणल्यार कितें? कातोलीक म्हणल्यार एके भाशेन इंग्लीश भाशेन युनिवर्सल, सगळें आपणावपी. कातोलीक म्हणल्यार सगळे कडेन विस्तारलेली आसा. सगळें आपणावपी, सगळ्यांक आपणावपी. जे कोण क्रिस्ती धर्म आपणावंक सोदतात, जावं धवो वो काळो, जावं आफ्रिकेंतलो, जावं ऑस्ट्रेलियांतलो, जावं अमेरिकाचो, जावं एशियाचो, खंयचोय मनीस जावं जो जेजू क्रिस्ताक आपणावंक सोदता आनी जो पाप सायबाक मानून घेता, संस्कार मानून घेता, साक्रामेंत मानून घेता, ताका साद्या उतरांनी एके भाशेन आमी कातोलीक म्हणूंक जाता. पूण जो कोण जेजूचेर सोत मानता पूण पवित्र सभेची शिकवण मानून घेना, पवित्र सभेच्या फुडाऱ्याक पाप सायबाक मानून घेनात, ताका आमी कातोलीक म्हणिना, ताका आमी क्रिस्तांव म्हणटा. क्रिस्टियन्स एंड कॅथलिक्स. बाबा भयणो, ही कातोलीक पवित्र सभा, पवित्र सभा हिका पवित्र कित्याक म्हणल्या? पवित्र म्हणल्या कित्याक तिचो फुडारी जावन आसा पवित्र. आनी हो फुडारी जावन आसा जेजू क्रिस्त. हो जेजू क्रिस्त पवित्र देखून ताची सभा जी आसा, जी ताणें घडून हाडल्या, ती पवित्र. जेजून हे सभेक पवित्र केल्यान. बावतिस्माच्या संस्कारा उदेशी जेजून याके आपले पवित्र सभेक पवित्र केल्या. आमकां सगल्यांक मूळ पातकांतली जेजून धुवन काडल्यान. आनी बाबा भयणो, हे पवित्र सभेक 4 केरीत गूण आसात. दे आर कॉल्ड द मार्क्स ऑफ द चर्च. पयलो गूण जावन आसा पवित्र सभा एक. ही पवित्र सभा वेगळे तरेन मेळची ना. हे पवित्र सभा सगळ्याक शिंपडलेली आसा आनी तिचे सभें एकूच संस्कार आसात, एकूच तरेचे. आतां समजुया आमी मडगांवां गेली. मडगांवां साक्रामेंत तुमकां वेगळे मेळचे नात. वो तुमी भायल्या परदेसांत गेली, आफ्रिकाक गेली, वो ऑस्ट्रेलियाक गेली, वो इंग्लंडाक गेली,
हे साक्रामेंत बाबा भयणो तुमकां डिफरंट मेळचें ना. मिसाची भेट आसा, एकेच तरेन मिसाची भेट जातली. फॉर्मुला एकूच पूण घडीक लँग्वेज डिफरंट जायत, पूण एकेच भाशेन जातली. तिचे संस्कार एक, तिची शिकवण एक, तिचो फुडारी एक. आनी हो फुडारी जावन आसा जेजूच्या नांवान आसा, तो जावन आसा आमचो पाप साहेब. ही पवित्र सभा एक, आनीक तिका दुसरो मार्क आसा तो म्हणल्यार पवित्र. हांगा म्हणटालो ते भाशेन जेजू उदेशी ताची पवित्र सभा पवित्र जाल्या, आनी तिका बावतिजमा उदेशी जेजून पवित्र केल्या. आनीक हेच पवित्र सभेन पवित्रताय आपली वांची दुसऱ्या मनशांक अदीक करून अनबाबार्थ्यांक हे जेजूचें मन, ही जेजूची येवजण, ह्या सगळ्या मनशांक देवाचें राज उक्तें करचें हे जेजूची येवजण, ताचो आवंडो. आनी बाबा भयणो, हे पवित्र सभे लागीं मनशांक पवित्र करपाची शिकवण आसा, आनी ती शिकवण म्हणल्यार देवाचें उतर. देवाच्या उतरांतल्यान जेजू आमकां नव्यान परतून सगल्यांक पवित्र करता. आनी दुसरें जावन आसा दोतोन. दोतोनी उदेशी जेजू आमची काळजां मनां साफ करता, आनी तिचे लागीं हातयारांय आसात. आनी ही हातयारां जावन आसात जावं प्राचीत करप, जावं इजमोल दिवप, जावं दयाळ्यो कोरण्यो करप, जावं संस्कारांनी वांटो घेवप. हाचे उदेशी बाबा भयणो आमी सगळीं पवित्र जाता. तिसरो मार्क जावन आसा कातोलीक. सुरवातीच्या उतरांनूय आमकां हाची खबर मेळ्ळ्या. कातोलीक पवित्र सभा, तिचो फुडारी जावन आसा पाप साहेब, जे पाप साहेबाक मानून घेतात, आनी जी सगळे संवसाराक विस्तारलेली आसा, सगल्यांक आपणयता, ती जावन आसा कातोलीक. आनी ती जावन आसा अपोस्तोलीक. ही पवित्र सभा जेजून आपल्या अपोस्तलांचेर बांदून हाडल्या, आनी अपोस्तलांनी सगळ्या शिमाचेर वचून संवसाराच्या ही पवित्र सभा विस्तारल्या. आनी बाबा भयणो, आतांच्या काळार पासून ह्या अपोस्तलांचो वावर पवित्र सभेंत आमकां दिसून येता. आमचो बिस्म साहेब आसा, हो बिस्म साहेब अपोस्तलांच्या नांवान आसा. तो एक जावन आसा अपोस्तल कसो. देवाची शिकवण तो आमकां दिता, आपले पोरचेक तो चलयता, गवळी कसो तो वावुरता. बाबा भयणो, हे पवित्र सभेची, कातोलीक पवित्र सभेची आमी वांगडी देखून बरे भाशेन हे पवित्र सभेंत आमी पवित्रतायेन जियेवूंक आनी वाडूंक गरज आसा. हे पवित्र सभेंत आमी भक्तांचो एकठार पळयता. बाबा भयणो, पवित्र सभा आमच्यांनी म्हणूंक जाता 3 तोरांची आसा. 3 तोरांनी आमी वांटूंक जाता भक्तांचो एकठार हाची समजणी घेवंक. पयली आसा एक विक्टोरियस चर्च, जैतिवंत पवित्र सभा. दुसरी आसा वाटसूर पवित्र सभा, आनी तिसरी आसा कोस्टोवतली पवित्र सभा. बाबा भयणो, 1 नोव्हेंबर ह्या दिसाक आमी सगळ्या सांतांचो उगडास करता, तांची परब आमी संभ्रमता. हे सांत भोग जावन आसात जैतिवंत पवित्र सभा, जे स्वर्गीच्या राज्यांत पावल्यात, जे देवाक रूप पळयतात, आनी हे सांत भोग आमचे पासत मागतात. यात्रेकार पवित्र सभे पासत मागतात. आनी ही यात्रेकार पवित्र सभा जावन आसात हांव आनी तूं. आमी सगळीं ह्या संवसारांत यात्रा करता. मेली म्हणटकूच
ही आमची यात्रा सोंपतली. आनी बाबा भयणो, हे पवित्र सभेचो वावर जावन आसा, कार्य जावन आसा, जी पवित्र सभा कश्टवता तांचे पासत विनोती करूं. कित्याक ही पवित्र सभा जी कश्टवता तांच्यांनी तांचेच पासत मागूंक जायना, पूण आमच्यांनी आमच्या मागण्या उद्देशी, आमच्या त्यागा उद्देशी ह्या कश्टवतले पवित्र सभेक जैतिवंत पवित्र सभा करूंक जाता. आनी ही कश्टवतली पवित्र सभा जावन आसा, जी भावा भयणां मरून गेल्यान पूण आजून पासून स्वर्गीच्या राज्यांत पावूंक नात, पुर्गोतोरींत आसात. तांकां आमच्या मागण्याची गरज. आनी जेन्ना आमी तांचे पासत मागता आनी जेन्ना ती स्वर्गार पावतात, जैतिवंत पवित्र सभेचे वांगडी जातात, हीच बाबा भयणो आमचे पासत मागतात. आनी हो जावन आसा एकचार. जैतिवंत पवित्र सभा यात्रेकार पवित्र सभे पासत मागतात आनी यात्रेकार पवित्र सभा कश्टवतले पवित्र सभे पासत मागता. आनी केरीत भाशेन ह्या कश्टवतले पवित्र सभे मागूंक एक दीस आमी थारायलेलो आसा, पवित्र सभेन आमकां दिलोलो आसा, आनी तो जावन आसा 2 नोव्हेंबर. सगळ्या मेलेल्या बाबा भयणांचो उगडास. बाबा भयणो, आमी यात्रेकार पवित्र सभा, देवान आमकां पवित्र केल्यान बावतिस्मा उद्देशी आमी एकाच देवाक सत मानता. आमच्या पाप साहेबाक आमचो फुडारी कसो जेजूच्या नांवान तो आमचे पासत वावुरता म्हूण आमी मानून घेता. संस्कारांनी आमी वांटो घेता. दयाळ्यो कोरण्यो आमच्या जिवितांत आमी करता. ह्या सगळ्या आदारा उद्देशी बाबा भयणो आमी पवित्र जावूंक गरज. आनी पवित्र सभेची वांगडी कशी सदांच एकवटान जिवंक पावूंक गरज. बाबा भयणो, आमी पळयता हे पवित्र सभेचे वांटे जायत आसात. ही पवित्र सभा जावन आसा एके भाशेन व्हडली बोट. ही बोट ठिकाणार वेता, स्वर्गीच्या राज्यांत वेता. पूण हे जे परी व्हडले बोटीन धाकट्यो बोटयो आसतात, तेच परी बाबा भयणो ह्यो धाकट्यो बोटयो घेवन आपूण ह्या समुद्रांतल्यान प्रवेश करतात आनी पासयलेल्या ठिकाणार पावूंक तांचो प्रयत्न जाता. आनीक ती ह्यो व्हडले बोटीर तावन शिंपडटात, सायडीन वेतात, कुशीक सरतात. आनी हे जावन आसात आमच्या दुसऱ्या एके भाशेन क्रिस्तांव बाबा भयणां जी दुसऱ्या डिनॉमिनेशनांनी आसात. बाबा भयणो, तांचे पासत मागूंक गरज आसा. आमचे मदें सगळ्या क्रिस्तांव बाबा भयणां मदें एकचार एकवट वाडूंक आनी जेजूच्या हिंडांत आमी जिवूंक आनी एकूच हिंड कसो जेजूचो पाटलाव करूंक, जेजूच्या फुडाऱ्याक मानून घेवंक आनी स्वर्गीच्या राज्यांत आमी सगळीं जैतिवंत जावूंक प्रयत्न करूंक गरज आसा. हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेतना होच जेजू आमचे मदें हाजीर जाता. तो आमचो देव, तो जावन आसा पवित्र सभेचें मस्तक. ताच्या आशिर्वादान, ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमी जिवंक, ताच्या हिंडांत आमी वाडूंक आनीक ताच्या राज्याचे गोवाय जावूंक सायबीण मांचे विनोवणेन आमकां जण एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. उबी रावया. आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरुया. पवित्र सभा एक कित्याक? पवित्र सभा एक कित्याक आख्या संवसारांत भावार्थ, मिसाची भेट आनी दुसरे साक्रामेंत एक. एकाच वडिला आमच्या पाप साहेबाच्या हाताखाल आख्खी पवित्र सभा चलता.
पवित्र सोबे सोबे एकचार दिश्टी पडूंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. पवित्र सोबा पवित्र म्हणजे कितें? वाक्योन जावपाचे पवित्र सोबे तांय शिकवण आनी उपाय आसात. शिकवण म्हणल्यार पवित्र पुस्तक आनी दोतोनीचें पुस्तक. उपाय म्हणल्यार संस्कार, मागणे, इस्मॉल, प्राचीत, बऱ्यो कोरण्यो आनी आदी. पवित्र सोबेंत सगळ्या काळार बाकिवोन मनीस उत्पन्न जाल्यात. पवित्र सोबेचे सोवे पवित्रताय पडसोडूंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. पवित्र सोबा कातोलीक म्हणजे कितें? कातोलीक म्हणजे आख्ख्या संवसाराक आमची पवित्र सोबा शिपडवलोली आसा. खूब शेकडे ती तोगल्या. सगळ्या सुवाताचेर आनी सगळ्या पोरसां मदें ती आसा. धुमाळ्या मदें पर्यान ती बुडची ना. पवित्र सोबा आख्ख्या संवसाराक गोट आनी ओकोण जावंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. पवित्र सोबा आपोस्तोलीक म्हणजे कितें? जेजूच्या हुकुमान आपोस्ल आख्ख्या संवसाराक वचून ही पवित्र सोबा स्थापतात. आपोस्लांनी सांगलां तितलेंय पवित्र सोबा सोत मानता आनी शिकयता. आपोस्ला फाटल्यान बिस्म आयल्यात. तांचे वरवीं पवित्र सोबा चलता. आपोस्लांनी केलोलो वावर ह्या शेकड्यान पवित्र सोबेन करूंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. ओ मोगळा बापा, ही आमची मागणी दोयीन स्वीकार कर आनी आमचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोच्या बाबा भयणो, मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. बलिदान आपल्या मनाक आमी आमच्या नात्या पवित्र तुझ्या तपा सव्वीस पोळ मागून घेऊन. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापाक मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना,
पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारून या. आमची सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूं या. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेतरान सासणाच्या देवा सर्व काळयान सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसलोले निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव. तुका वोन दितां तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूतान सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट परगटुया. सुम्या जेजू आमी ओडोता आनी एकाच इतलें पियेता. तितलें पाती तूं वैभवान आसो आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवून बापा फिलिपनेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. न्हू जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागिवोन जुसे बागिवोन धरून दुता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा काबूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुच्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक कातोलीक पवित्र सभेच्या हिंडांतली आमी केन्नाच वेगळी जायना जावूंक आनीक भागिवंताची देख घेवन आमी यात्रेकार पवित्र सभेन आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक आनी आमच्या मेलेल्या भावा भयणां पासत जीं कश्टवतात जीं पुर्गतोरींत आसात तांचे पासत आमकां खेरीत वेळ दिलोलो आसा. दर दिसाक सांजेच्या 8 वाजता जेन्ना गांठ जाता तेन्ना तांचे पासत मागूंक आमी तांचो उगडास धरून तांकां सासणाचें सूख फावो कर म्हणून मागून आनी आमचेर जण एकल्याचेर देवाची कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणी सायबीण मायचे विनवणेन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजें उदार काकलुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू पवित्र सभेचें मस्तक. आमच्या बागिवोन बापा उदेशी आमच्या गवळी बापा उदेशी तो आपली पवित्र सभा चलयता राखता सांबाळटा आनीक देवाच्या मोगान वाडूंक आदार करता. हो जेजू आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आतां भितर सरता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केले. देखून आमी संतोश परीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोलोन्यो आयज जबाबदारी घेतल्या मोती वाड्याक आमी वाकाणटा. फाल्यां मिसाची जबाबदारी सांगले आनी आखसोना. नव्यानाच्या दिसांनी सदांच सदां सांजेचो तेस आनी उपरांत मीस जातले. लोकांक कुमन्या मीस सोंपल्या उपरांत दितले. आमचे व्हॉलंटियर दाखयतात ते भाशेन आमी मांडावळ सांबाळची. कोविड-19 म्हामारेक लागून मीस सोंपल्या उपरांत सायबिणीचो उमाव घेवंक जावचें ना. आमकां ह्या मिलाग्रेस कपेलांत एक सांगिस्तांवाची गरज आसा. कोणाकूय हो वावर करूंक खुशी आसा जाल्यार तांणी कपेलाचे कमिटीक येवन मेळचें. मिलाग्रेस सायबिणीचे परबेचे मीस जातलें सकाळच्या 8:30 वरांचेर. आमचे पासत विनोदी कोर भाग्यवंत आंकवार मारये. क्रिस्ताच्यो पासण्यो आमकां फावो जावच्यो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं तुज्या आमच्या पातकाचे बोगसणे मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांकना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याच्या आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदां काल आमचे थंय.